म्हज्या चॅनलाक परत तुमकां हांव स्वागत करता। आज कुकिंग रेसिपी न्हय पूण आर्टी स्पेशल जेवणाचे एक्सपिरियन्स तुमचे संगी वांटूंक हांव आशेतां। आमी आयलां शांभवी मनपसंद हॉटेलाक। हॉटेलाच्या भितर वेताना आमकां तांणी आदल्या वस्तूंनी वेची वाट श्रृंगार केल्ली आनी मस्त सोबीत आसलें। तुमकां आतां खंयचे सकयल वस्तू दिसतात आनी तुमकां त्या वस्तूंची नांवां कळीत आसल्यार म्हाका तुमी कमेंट्सांत सांगचें। आदले वस्तू पळयतना मस्त खुशी जाता। म्हजे कडेन थोडे कलेक्शन आसा। वेळ मेळटना हांव तुमकां ताजे विडियोज करून दाखयता। इतले आयटम्स नात पूण थोडे आयटम्स म्हजे कडेन आसात। आमच्या संघाचें नांव संकल्पा महिला स्वसहाय्य संघ आनी आमी सगळ्यांनी ग्रीन कलर ड्रेस घालून येवचें म्हणून डिसायड केल्लें। येदोळूच म्हजी फ्रेंड्स ऑलरेडी थंय पावलांत। सो आमी भितर वचून पळया कोण सकयल आयलांत। ह्या हॉटेला भितर लायटींग इल्लेशें डल आसा, म्हळ्यार तांणी तांचें एम्बियन्स बरें दिसूंक इल्लें डल लायटींग केलां। तशें जाल्ल्यान फोटे तितले क्लियर येवनात। सगळ्यांकी हांवें हाय सांगून हांवें आतां जेवणाचें स्टार्ट करया। जेवणाक फस्ट तांणी आमकां सूप हाडून दिलो। आमकां ड्रमस्टीक असो एक स्पेशल सूप तांणी तयार करून दिल्लो। सूप मस्त स्पायसी आनी इल्लें तांतूं चिकनाचें स्टॉक घाल्ले बरी आसलें। गुर्तुना म्हाका, आय एम गेसींग, पूण मस्त टेस्टी आसलो। नेक्स्ट ताणें आमकां खोल्यार वाडूंक पुरा तयाराय केली। आतां हांव तुमकां दाखयतां कांदे सकट ताणें वाडलें। सो पयलें ताणें लोणचें वाडलें, उपरांत इल्लें मीठ घालें। आतां नेक्स्ट तिमारे चटणी, कारण्याची चटणी, उपरांत कुळथाची चटणी वाडली। नेक्स्ट खंयले आयटम वाडटात पळया। आमकां ताणें 2 रितीचे चटणी वाडले परतून। ही सुकी मासलेची चटणी आनी सांगातास गालब्याची चटणी ताणें वाडली। टोटल 4 टायपाचे चटणी जालो। आतां नेक्स्ट हांव चिंतां हें चिकन सुक्का। सो चिकन सुक्का ताणें वाडलें। चिकन सुक्काच्या सांगातास ताणें सवल्या खोल्याचे पातोळी, या आमी टीक लिव्साचे पणसाचे पातोळी, सो हें आर्टी स्पेशल कॉम्बिनेशन ते पातोळी तांतूं बुडोवन खावचें। उपरांत नुस्तें वाडलें, पयलें कील आनी चण्या नुस्तें, उपरांत पालपणस ताजें नुस्तें, मिठा घाल्लो पालपणस आसूंक पुरो। उपरांत सो टोटल 3 टायपाचें सुकें नुस्तें जालें। आतां आनी एक आर्टी स्पेशल डीश मारवाई पुंडी, या आमी कुबे मुटली म्हणटा। तशेंच पात्राडे, हळदी कोल्याचे पातोळ्यो, गुज्याचें नुस्तें आनी वडयो आनी मज्जिगे मेणस म्हणटा तें दिलें। उपरांत ताणें आमकां एका ग्लासांत इल्लेशें ताक। आतां शीत वाडलें। सो शीत हांव 2 डिवायड करता, म्हाका पुराय आयटम्स टेस्ट पळयचे। सो शीताक सांगाता सुके मासलेची कडी आनी कुळथाचो सार। सो ह्या रितीन जेवणाचें ऑलमोस्ट पुरा एंड जालें। लास्टाक ताणें आमकां मेंते गंजी आनी मण्णी दिली डेजर्टाक। सो सक्कळ जेवण मस्त रुचीक दिसता। सो हांव हें तुमकां जेवण कशें आसलें म्हण ट्राय करून सांगता। सो हांवें जेवण ट्राय करच्या मिन्सर तुमी म्हाका कमेंट्सांत सांगा कितले आयटम्स आसले। आजकाल हॉटेलांनी ह्या रितीचे स्पेशल जेवणाची वेवस्था आसता आनी आमच्या गांवचे अप्रूप रांदप वर्साक एक पटी मात्र मेळचें। सो तुमी वचून ट्राय करीचे। सो विंगड हॉटेलांनी आसा, ओशन पर्लांती सेलेन्सिक रितीचें बफे आसा आनी तशेंच व्हायट लोटस हॉटेलांती आसा। सो आमकां खंयचें चूज करचें कळना। सो तो आमी हांगा आयलां फस्ट ट्राय करूंक। हें खंयच्या रितीचें पेड प्रमोशन न्ही। लास्टाक म्हजी फेवरेट डीश मण्णी ताणें सर्व केली आनी मण्णी बरी आसली। ह्या खोल्यार तुमकां करेक्ट सावन दिसता खंयचें आयटम बरें आसा म्हूण। सो हांवें जेवण जाल्ल्या उपरांत इल्ले फोटे काडले आनी सगळ्यांनी आमी बरें हें फूड एन्जॉय केलें। हर एक आयटमी मस्त बरें जाल्लें। ह्या विडियोच्या एंडार हांवें तांचें स्पेशल जेवणाचें मेनू कार्ड घालां, तेंय तुमी पळोवचें, सेव करचें आनी 2 दीस आसा वचून तुमी फॅमिली सांगता एन्जॉय करचें। बाय।